Speaker sir, since the minister has made it clear that the government is yet to take a decision on this issue, एकूच मंत्र्याक हांव सांगूंक सोदतां, नावशी म्हणटा एक फिशींग वर्ड आनी मार्क जाला जावं ना हें दुसरी भशेन. आमकां सगळ्यांक खबर आहा की ट्रेडिशनल फिशरमॅन हे नावशी आसा, हें एक जालें. मेन स्पिकर सर तो मिनिस्टर लॉ मिनिस्टरूय बी म्हणून हांव एक सांगूंक सोदतां, MPT म्हळ्यार नॉट MPA, MPT got into a lease deed with Khargwal Construction when in 2010 MPT Khargwal Construction कडेन लीज डीड केली. कितले जमनीची न्ही, वॉटरफ्रंटाची 1 लाख स्क्वेअर मीटर. आतां त्या टायमाचेर MPT was not the owner of that. So MPT got into a lease deed with somebody without owning the property. Speaker sir, ये मुझे lease deed aha. I will place it or I will send to the legislature secretary by email immediately. Major Ports Bill, Speaker sir, 2016 आयले. Major Ports Authority Act 2021 आयलो. ताजे मागीर MPT became MPA. आणि ताजे मागीर IPB proposals तांणी सबमिट केलो आणि IPBन तांकां पयलीं परमिशन दिलें 2015. पूण मेजर इश्यू कितें आहा स्पीकर सर, कोणाकूय कसलें परमिशन दिवचे पयलीं जमिनीत तर म्हजी न्ही, हांव एप्लाय कशें करूंक शकता? म्हजी जमीन नासतना हांवें काडली आनी युरी कडेन जर लीज डीड केली आनी युरीन एप्लाय केलें, जावंक शकना स्पीकर सर. पयलीं जमीन म्हजी आसपा जाय. सो हांव एक मंत्र्या कडेन मागतां की हो एस्पेक्ट तुमी पयलीं चॅक करा. आनी दर आमकां आनी आमच्या सरकाराक दिसता की आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचो इंट्रस्ट आमी राखूंक जाय जाल्यार MPTचो एग्रीमेंट खरगवाला बरोबर 2010 जो केल्लो, जेन्ना तुमी नाशिल्ले हांगा तेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लो, तो एक्सक्यूज घेया आनी ताका भायर उडया आनी शेतकारांक राखा. मिनिस्टर आनी स्पीकर सर, तेन्ना कोण मिनिस्टर आशिल्लो कितें आशिल्लें तें हांव वचूंक वचना. कित्याक वचना? कित्याक MPT तेन्ना गोंयच्या सरकाराच्या अंडर येनाशिल्ली. हांव केन्नाच म्हणना की गोंयच्या सरकाराच्या अंडर MPT आयल्या, ना, हांव तें म्हणना. हांव फकत इतलें म्हणटा की MPTच्या बापायचे बेस्ट म्हणून MPT चित्ता. MPT हॅज बिकम अ स्टेट विदीन अ स्टेट. बेतलान मेरेन तांकां लागता. आरोसी बिचार प्रश्न कितें तुजो? हांव एकूच ताका पॉयंट आवट करूंक सोदतां की जमीन म्हळ्यार वॉटरफ्रंट MPTचो नाशिल्लो. नासतना दे वेंट इनटू अ लीज डीड विथ खरगवाल कन्स्ट्रक्शन. खरगवाल कन्स्ट्रक्शन तुमचे म्हऱ्यान आयलां, IPB म्हऱ्यान आयलां, GCZMA म्हऱ्यान आयलां, परमिशन दी म्हणून मरिना घालपाक. जमीनूच तुजी नाशिल्ली तेन्ना प्रश्न तूं घेतलो कसो? विल यू कन्सिडर दीस? Speaker sir, I will definitely consult the learned AG and get back. Yes. But we will definitely study this aspect.